शिरवय केपी वाठारात इलिगली हिल कटिंग आणि लँड फिलिंग मोठ्या प्रमाणात चालू आसा। एक सायडीच्यान सरकार म्हणटा असल्या इलिगल एक्टांचेर कायदेशीर कारवाई करतले, पण दुसऱ्या वाटेन व्हडले बिल्डर आणि बिझनेसमॅन इलिगल एक्टिविटीज करीत आसा। शिरवय वाठारांतलो हो डोंगराळ भाग मोठ्या प्रमाणात कापलो गेला। संतोष फळदेसाय हे नावाच्या मनशा कडल्यान हांगा हे इलिगल एक्टिविटीज चालू आसा, हाचो मोठ्या प्रमाणात विरोध चालू आसा। एका वाटेन समाजसेवक तर दुसऱ्या वाटेन इलिगल एक्टिविटीज करून डोंगर कापून इलिगल प्लॉट करप हाचेर सरपंच कारवाई करतली अशें सांगला। जे 62/3 जे सर्वे नंबरार खंय तरी हिल कटिंग चालू आसा, सो तुमकां कितें खबर आसा हेजे बद्दल? एक्चुअली हेच्या बद्दल सध्या तरी अशें कितें काम चालू नासलें, म्हाका दिसता तेच्या पयलीं मातशें कंप्लेन येयल्ली अशें आसा म्हणून, त्या प्रमाणे आमी एक्शन घेतलेली। पण आतां काल जेन्ना आमची मिटींग आसली तेन्ना वॉर्ड मेंबरान येवन म्हाका अशें सांगलें की सरपंच म्हणपाक लागले तें हिल कटिंग आहा पळय ती चालू आसा, सो कितें तरी तांकां स्टॉप करपा जाय। ताका लागून मागीर हांवें स्कॉडाक फोन मारलो, तांकां इन्फॉर्म केलें आनी तांचो फोनूय लागना, सो हांवें डेप्युटी कलेक्टराक उलयलें फक्त। सो आतां कितें एक्शन घेतलें मुखार? एक्शन घेतलें म्हणजे सध्या हांव डेप्युटी कलेक्टराक उलयलां आनी हेजेर कितें तरी एक्शन घेवपाकूच जाय न्हू। इलिगल जर चलता जाल्यार एक्शन घेवपाकूच जाय हेजेर। आतां ती जमीन पळयलें जाल्यार खंय एग्रीकल्चर आसा, मागीर वयर फॉरेस्टा आसा, मागीर रोड सायड आसा, सगळे ते तळप आसलेलो तो कापून उडयला। हेजें तुमी इन्स्पेक्शन करूंक जाय अशें दिसना तुमकां? इन्स्पेक्शन करपाक जाय, तेच्या पयलीं म्हाका कितें करपाक पयलीं वचून पळोवपा पडटलें तें कशें कितें केलां हें केलां तें पयलीं पळोवपाचें, आनी त्या प्रमाणे मागीर कितें मुखार कितें एक्शन घेवपा आहा ती घेतलें हांव। पंचायती थ्रू कितें परमिशन बी अशें कितें? ना पंचायतीन आमकां तांकां कांयच परमिशन दिलें ना। Oh my God,